you for giving me the opportunity. Thank you. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Member Krishna Daji Salkar. Speaker sir, last year I had moved one resolution. आम्ही एक resolution move केले की रामनवमीक सुटी आसची बर्थ डे ऑफ राम प्रभू श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम ही सगळे देशभर सुटी आहा ती गोंयान सुटी दिवची म्हणून हे जे आता मेंबर ते सगळे राममय जाल्ले आहा सगळे राम भक्ती आपली अशी मोठ्यान उलोवन दाखयतात हे एक वर्स पयलीं ओग्गी चूप आसले एकल्यान प्रभू श्रीरामाचे बरे वर्च्यूज सांगले ना की फुडल्या देशान जय श्रीराम म्हणून हांव म्हणटा मागीर तेन्ना म्हाका जय श्रीराम म्हणचे पडिल्ले तेन्ना मुख्यमंत्री एग्री जावपाक तयार नाशिल्लो की रामनवमीक सुटी दिवची म्हणून जी देशभर सुटी आहा फक्त गोंयान सुटी नाशिल्ली ती मागीर दिली आणि पूण रिझोल्युशन डिफीट केलें स्पीकर सर दॅट इज द ग्रेटनेस ऑफ अवर डेमोक्रेसी दॅट आय who is not on your side had to move something to make रामनवमी आणि प्रभू श्रीरामाक सारको जागो गोंयान दिवचो हे म्हजो डिमांड आशिल्लो आनी तुमकां रायट आशिल्लो की आमी दिना म्हूण सांगपाक दिस इज डेमोक्रेसी तेच भशेन आज जेन्ना दाजी साळकार रेजोल्युशन मूव करता तेन्ना वेन्झी विएगसाक फूल रायट आहा the right to dissent. Speaker sir. The right to dissent. Speaker sir. एक minute. Speaker sir. Dissent. Point of order. Point of order. उलोवनी बरं. तू कंप्लीट कर. उलोवनी बरं. नाही. Point of order. माझे काहीच म्हणते ना. Dissent is what? एक मिनिट. What is the point of order? तू किती म्हणता खबर हा त्याने जे सगळे म्हणतात ते बरोबर हांव म्हणटा तू म्हणूंक शकना ना पण माझा पॉइंट कित्याक सांगता हांवें त्याचो पूर्ण स्टेटमेंट आयकलो तो त्याचे म्हणणे कितें म्हाका उलोवनी मरे रायट टू डिसेंट तू तुझे कितें ते उलय तो म्हटला ते सगळे बरोबर हांव कितें जाय तें उलयतलो ते हांव कितें उलोवप ते ताणें म्हाका सांगूंक जायना हें रामराज्य न्ही रामराज्य म्हळ्यार कितें राम म्हणटा तो कितें राम म्हळ्यार कितें राम इज एन आयडियल रुलर इज who listens to his opposition. Speaker sir, I'm एकूच मिनिटात कंप्लीट करतो. Ideal husband, ideal son. Speaker sir, माझे फक्त एकूच म्हणणे हा रामलल्लाचे मंदिर रामलल्लाची प्राण प्रतिष्ठान झाली अयोध्येत झाली ताजेर त्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला मोदीजी कॉंग्रॅच्युलेट करता मरे हॉलिडे दिवप हॉलिडे नात हे पळय ते हावजार हाडू नका म्हणून तू सांगू नका तू त्या हावजान हाडू नका म्हणून सांगू नका पर्टिक्युलर लिस्ट हे पळय नाही पर्टिक्युलरली तो विषय हावजान हाडू नका हे तू सांगू नका हेतून कितें जातलें खबर आहे पळय सगळे जाण ज्या सगळ्या जातीच्या धर्माच्या जेन्ना जाता फाल्यां सकाळी एक्सपोजिशन जाल्लें सेंट झेवियर फ्रांसिसचे एक्सपोजिशन जेन्ना जाल्लें तेन्नाय बी आमी सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला आतांय परत जावपाचें आसा ओके ताज्या खातीर विषय जो आसा पळय न्ही त्या ती पर्टिक्युलरली तू तो कॉंग्रॅच्युलेट करू नका ते हावजान हाडू नका हे म्हणू नका इतकेंच सांगता तुका अदरवायज तेजो विशय काय ना आतां हांव कंप्लीट करता मरे विजय बाब कंटिन्यू स्पीकर सर हिंदुइजम इज अ व्हेरी प्लुरलिस्टीक रिलिजन which acknowledges different forms and representations of the divine. आमकां 36 कोटी देव आहा खूब जाण कोण आयकता म्हणटा अरे हें कितें 36 कोटी देव फकाणां करतात नो 33 कोटी आयक रे सो वी acknowledge different forms of and representations of the divine. Speaker sir, all understood in their relation to the supreme being. आमचे कितें आत्मा म्हणटा सगळ्यांत व्हडलो सो इन रिलेशन टू द सुप्रीम बीइंग we accept divine forms. Speaker sir, one such incarnation is Prabhu Shri Ram. What are his traits? His traits are for an ideal ruler. Ideal ruler म्हळ्यार कितें प्रमोद सावंत आयडियल रुलर केन्ना जातलो जेन्ना क्रिटिसिजम आयकूंक शकतलो आनी दुसऱ्याक आडावचो ना अरे आयकता मरे तुका स्पीकर सर अबे हेच प्रॉब्लेम तुजो आयक मरे तुवें आमकां क्रिटिसायज केला हांवें उग्गी रावन आयकलां मरे आयडियल हजबंड तूं आयडियल हजबंड आसतलो तुजें तें उलयना हांव आयडियल सनूय आसतलो आयडियल एडवर्सरी एनिमी म्हणून आयडियल वचपा जाय तूं आमकां रिस्पेक्ट दिसपाक जाय की यू आर एन आयडियल एडवर्सरी कित्याक आज कितें आहा ग्रीड स्पीकर सर आज देवाचेर आमकां लेक्चर दितात कोण ह्या मनशांनी देवा फुडें सोपूत घेतलो आनी देवाक कॅट करून त्या सायडीन उडी मारले
तांचे कडेन देव आयकप आमी आनी आयकुपाचें जय श्रीराम म्हणलें म्हणून सगळें सारकें जालें. तुम्ही देवाक घात केलो तो पचलो अशें जाता. स्पीकर सर, राम मंदिर म्हणटा तें कॅन मीन मेनी थिंग्स टू मेनी पीपल. म्हाका इट इज अ सिंबॉल ऑफ प्रभू श्रीराम. कितें प्रभू श्रीरामाचें हें की एक जमान्यान आमच्या भारत देशान असो एक मनीस आशिल्लो जो हो सगळो आयडियल आशिल्लो आनी परहॅप्स इट इज अ होप फॉर राम राज्य. कितें जालें सुदीन कितें जालां तुकाय दुखलें तुवें घेतिल्लो सोपूत आं राव. स्पीकर सर, हें राम मंदिर कंप्लीट जावप म्हणजे एक हिस्टॉरीक मायलस्टोन. आय एग्री. आणि दिस हॅज द पोटेन्शियल टू चेंज द कोर्स ऑफ द डेस्टिनी ऑफ अवर कंट्री. स्पीकर सर, question is where do we go from there? Question is that what are the policies that we need to implement for this Ram Raj? Principles and constitutional principles तुम्ही किती अडॉप्ट करतले असले राम राज्य हाडपाक. स्पीकर सर, एक प्रिन्स जो सॅक्रिफायस करता, जो आपल्या फॅमिली कडेन आपल्या देशा कडेन लॉयल्टी दवरता, जो सगळे जातीक सगळे धर्माक मानता, जो वॉर झगडी करप म्हणटा तो लास्ट रिसॉर्ट म्हणून मानता, हे थोडेच प्रिंसिपल्स प्रभू श्रीरामाचे. अँड वी ड्रॉ इन्स्पिरेशन फ्रॉम हिम एज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स. स्पीकर सर, हेंच हांव चिंत्तालो हें कॉलिंग एटेन्शन हें करतना, हें इतलें सगळें बरें आसतना सुटी कित्याक जाय काय म्हणून. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें भाशण आहा आनी महात्मा गांधी हू स्टील द फादर ऑफ द नेशन, ही स्टील द फादर ऑफ द नेशन. रिमेंबर हीज स्टेटमेंट वॉज वर्क इज वर्शीप. वर्क इज वर्शीप. क्रिसमसाक तुम्ही गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून ऑब्जर्व करतात. कित्याक? टू शो दॅट यू विल गिव्ह द जस्टीस वॉट जीसस क्रायस्ट शोड टू द वर्ल्ड. सो सेम वे, वाय सच अ ग्रेट achievement of such a big milestone, why should it be a holiday? Why? To go for a outing somewhere? कित्याक खातीर हॉलिडे? रामनाम न्ही. पळय पडतो उलयलो. स्पीकर सर, मातशें रामायण तुका रामाचे लागीं हाडलो हांवें. सुदारणा. स्पीकर सर, आतां मातशें तूं ताका सांग, तुवें वगीच बस. स्पीकर सर, हितून हांव तू उलय आनीक 15 मिनटां उलय. म्हाका काय ना, पुराय गोंय राममय जाला, विजयी राममय जाला, बरें दिसता. स्पीकर सर, हांव राममय जालो, हांव रामनाम करपी, तूं ओपोज करपी. ना रे, हांव राम. अरे तुवें ओपोज केलें 1 वर्स पयलीं, सगळे गोंयांत पळयलेलें आहा ते आतां. स्पीकर सर, हितून 2 पार्ट आहा. ह्या रेझोल्युशनान 2 पार्ट आसा, तेच सांगता. पयलो पार्ट कॉंग्रॅच्युलेट करपी आनी दुसरो पार्ट जो आहा पळय न्ही, ती हॉलिडे मागपी. पयलो पार्ट जालो मरे. पयलो पार्ट आतां हांवूय कॉंग्रॅच्युलेट करता. दुसरो पार्ट सेपरेट. पहिल्या पार्टात आम्ही सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट करपाक, दुसरो पार्ट दाजीचो घेवप. बरं एक मिनिट. आतां हें हांव सेंटेन्स म्हणटा विश्वजीत, डोंट डिस्टर्ब. आतां हें जें उलयता पळय तें तुका आनी दुखतलें. देवूळ बांदप सामकें बरें, पूण आशिल्लीं देवळां बोमा असलीं मोडप हें बरें? हें हांव तुजेर मारता टॉन्ट. आतां उलय. देवूळ आमी एक्कूय मोडिना. परत एकदा सांगता. सांग. बोमाचें देवूळ कशेंच मोडिना. एक सुद्धा देवूळ ना मोडचें ना आमी. हांव परत. स्पीकर सर, देवळाचे फुडें सातेरी देवळाचे फुडें एक 10 मीटर फुडें रस्तो हाडप. देवूळ सरकार मोडचें ना. स्पीकर सर, ही सेलिब्रेशन्स शूड बेसिकली बी एन आउटरीच टू द पुअर. विकसीत भारत म्हणल्यार कितें? तुजें विकसीत कशें जातलें इफ यू आर नॉट गोइंग टू वर्क हार्ड? वॉट गांधीजी सेड, वर्क इज वर्शीप म्हळ्यार कित्याक सांगतालो तो? की वर्क हार्ड टू बिकम अ डिव्हलप्ड कंट्री. जे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयता की विकसीत भारत जावंक जाय म्हणटे, ते कितें? तेच डिव्हलप्ड नेशन जर जातलें जाल्यार हार्ड वर्क करा, सुटी घेवन घरा बसू नाका. हो सेकंड पार्टाचेर हांव उलयतां. रामनम आमची जाता, पर्तगाळी मठान जाता, तुजे तपभुमी जाता कुणय. वचा मरे थंय रामनमीक. तुमी वतात खूब जाण, सेलिब्रेट करा. हें कितें देवूळ जालें? स्पीकर सर, एक प्रिंसिपल आहा आमच्या हिंदू धर्मान, that the structure can never supersede the God in it. Structure can be any big. The God inside it is bigger than the structure. भव्य राम मंदिर जालें, बरें आहा, पूण भितर प्रिंसिपल कितें आहा?
राम लल्ला जो कितें आहा वॉट इट स्टँड्स फॉर इज वॉट इज इम्पॉर्टंट. आज कोण तरी नवो आयलो आनी एक व्हडलें देवूळ बांदलें जालें तें देवूळ बांदलें म्हणून तें सेलिब्रेट करपाचें ना. ताका हिस्ट्री आहा, ताका इतिहास आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर. Speaker sir, that is why I say that, and also remember, in the history of the world, there is never an annual celebration in commemoration of a day when a structure, religious structure has been consecrated. Rome जेन्ना बांदलें तो दीस केन्ना ऑब्जर्व करना कोण. भितर कितें आहा तें ऑब्जर्व करतात. Christmas is observed in Bethlehem, not what structure you built outside it. So what is inside, the God inside cannot supersede the structure. Speaker sir, फुडें काँग्रेस मातशी विसरली. हो सद्भावना दीस म्हणून 20 ऑगस्ट ऑलरेडी आसा आनी तुमच्या कानान घाला ही सद्भावना म्हणून हाडटा आनी तुमचो तो 20 ऑगस्ट काडून उडयता राजीव गांधीचो दीस. मातसो याद करा. आय ऑल्सो गॉट इट बाय गुगल एंड दिले. एनीवे, सो स्पीकर सर, एक सांगपाचो मुद्दो इतलोच की दाजी साळकाराचें हांव अभिनंदन करतां की दाजी साळकार बावडो एक राम भक्त म्हणून ताणें हाडला. कितें हाडूंक जाय तें ताणें काल हाडिल्लें की सेक्शन 39 बरें म्हणून आपल्या पांयार कुराड मारपाक. तशें हाडटा तो केन्ना केन्ना. तो ते भशेन रामाच्या काळजाचो तो इज रेडी टू गिव अप एवरीथींग, कितें सॅक्रिफायस एवरीथींग. पूण तें जालें म्हणून अशें जायना. स्पीकर सर, वी आर अ एज्युकेटेड, इंटेलिजंट, सोशो पॉलिटिकली कॉन्शियस स्टेट. रामनम आमी सेलिब्रेट करपाक जाय. बरे भशेन सेलिब्रेट जाता ती बरी भव्य सेलिब्रेट करपाची. राम मंदिर जालां तें आमी सगळे खुश आहा. आमी तुमी सेलिब्रेट केलां ताजें इतलेंच आमीय केलां. तो राम तुमचोच न्ही. अटल बिहारी वाजपेयीचें भाशण आहा, राम सब में है, हराम में भी राम है म्हणून. हरामाच्या भितर पसून राम आहा म्हणून. सो आज हे देवळान सपूत घेवन त्या सायडीन गेले म्हणून तांकां हांव वायट म्हणना. तांचे भितरूय राम आहा आनी तुज्याय भितर आहा. तूं मदीं उबो रावन आमकां इतलो डिस्टर्ब करून पसून. सो स्पीकर सर, हे रमजानानूय राम आहा, दिवाळीनूय अली आहा. सो सगळें आसा तें उतरां उलोवन भाशण बरें करपाक सगळें करूं येता. कम्युनल हार्मोनीचें उलयता म्हणून हांवें हें हाडलां. नाजाल्यार आय वूड नॉट हॅव डायल्युटेड इट. बट अंडरस्टँड वन थिंग, द हाऊस शुड हॅव अ लार्ज हार्ट, शुड लिसन टू डिसेंट. Don't shut down people who you all don't like to hear. What you all don't like, you all criticize us, we are ready to accept it. But don't sit on a high virtue and tell us की तुम्हीच राम भक्त, तुम्ही राम भक्त न्ही. एक वर्ष पयलीं तुम्ही राम भक्त नाशिल्ले. कोणेच म्हाका सपोर्ट केलो ना रामनवमीक सुटी दी म्हणून. तेन्ना कित्याक ओगी बशिल्ले. आतां वयल्यान आदेश आयला आनी सगळे उलयतात. हो तो मायकल लोबो उलयता, हो उलयता, तो उलयता. हांकां दुसरो आदेश आयला दुसरे उलयतले. सो ओगीच ते गोंयकार सगळ्यांक वळखतात. चड ती हे तियात्रांक आनी नाटकां करची न्ही. आमी आमच्या मनान बरो आहा. राम मनान आसचो. राम मनान आसल्यारूच राम राज्य येतलें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable member Alashikar. Honorable member Nilesh Kabral. Minister. Honorable Minister, please. Bab Nilesh Kabral. Minister cannot speak. Speaker sir, there is a lot of debate on the congruency motion moved by my colleague Shri Krishna Sarkar. What does this congruency motion say about? The House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister of India Shri Narendra Modi for his dedicated efforts to resolve the long pending issue of the construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has reinstated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender or religion. And best example is to commemorate on 22nd January of every year is declared as a public holiday. Ata my colleague sangtalo Ramnavami is not on 26th January. But anyhow, whatever he said, I'm speaking. I did not disturb you, sir. Speaker, sir, I did not disturb him. Let me finish, then he can speak. It is, as he said, it's the freedom of speech for everybody to speak. Speaker, sir, if you go to see the history of this particular occasion, you will find that Supreme Court has relied on certain facts and figures and given the decision. And the decision given by Supreme Court
has been accepted by everybody, including the committee which was against that particular decision. So there's a question of somebody not believing and believing does not come here. Nobody is above the Supreme Court. This is the first thing I would like to tell my colleagues in this House. Secondly, Speaker Sir, this issue, when resolved, there was a committee formed to formulate the Ram temple. And if you go to see, Speaker Sir, what is the Ram temple dedicated to? If you see Ramayana, if you read Ramayana, as my colleague said, that after coming from school, he used to go, after going from church, he used to go and see the Ramayana symbol, Ramayana television, which was there in part of the Doordarshan then. And everybody used to got engrossed in that particular serial because beliefs is something that is there important in our life. Human beings believe that the beliefs given by our ancestors or brought in from generation to generation is to be believed. And that is why today when we say that Lord Hanuman, along with his entire strength, built a Ram Setu to cross from India to Sri Lanka. India exists, Sri Lanka also exists. And in between that miracle, where the floating stones, where people went across to there, also still exist. Scientifically, scientists say something else. But suddenly in the entire world, these type of stones in a line are not found anywhere else. So let us believe that, like today Christians say, that Lord Jesus Christ was born in Bethlehem. Everybody believes. And this belief has made the Supreme Court decide on this particular decision, where I still remember, I was reading articles, in 1949 also, there was a move made by somebody to keep idols inside. And then decision then was never taken. But today the Supreme Court is empowered. It has got decision-making capacities. And this decision, they have taken all communities into action and even given 5 acres of land for Babri Masjid to be built. So the sentiments of Hindu brethren and the Muslim brethren has been taken place. Now here comes the question. How do we congratulate the Prime Minister? It was the Prime Minister's initiative to see that these cases in the Supreme Court are heard and they are disposed of. This is very important. And once they were disposed of, people of India contributed 3,500 crores to construct a temple. They were given, it is the sentiments of the people which come into this existence. And today, and I'm very happy to say that the issue has got no bloodshed when this particular decision came. Everybody, every society has accepted whatever has done. Why are we here to debate and discuss about it? The motion moved by my colleague has to be appreciated because it has happened when the Honorable Prime Minister is at the helm of affairs. And all these religious disputes are there, which are for many years. And rightly said so, decisions are not taken by Prime Minister in 2014. I became the Prime Minister, go and break and build a station. He waited for the Supreme Court to give the decision. Supreme Court has taken every aspect. If you go to their decision, it's voluminous in nature. If somebody has the patience to read, then they can please read it. It shows that there were writings in the previous history from centuries before where they have showed that there were 12 columns built on the mosque was built on that. So many other things which I don't want to repeat in the August House because it gets recorded in this house. But the sentiment brought by my colleague, I am with it, that Honorable Prime Minister has to be congratulated for taking this initiative in resolving this dispute which was there for many centuries. And the sentiments of the people are there. He has never objected on the 5 acres of land being given to build a mosque. He already appreciates the fact there's a design built for the mosque. I am sure that he will also say that I will contribute to build a mosque also. This is the thing about our Honorable Prime Minister, and this is what has to be appreciated, and this is what we have to say. Speaker Sir, I would also like to say that today, when we express our sentiments in the August House, we are watched by numerous people. Through the Honorable Speaker channel on the TV, this thing is given to the entire press, and it goes as a live recording. Statements like this which are made for the purpose for what we are in the House. Even though we are given liberty to speak anything in the House, it does not mean that we should go on other people's sentiments or other people's. Ultimately, we are all brothers and sisters working for this great country, working for this great country's well-being, working to see this nation progress.
nation to go to number one is the Prime Minister's dream. And I'm sure with his efforts from so many years and the efforts which he's going to put in future, as I always say, that somebody has to dream. Today, if you don't dream to do something, you never achieve it. So that is why the dream of the Honorable Prime Minister is achieved, and I congratulate him along with my colleagues, whoever want to congratulate him, and I feel most of my colleagues will congratulate him for taking this step, is because there was nothing wrong. There was nothing wrong in this particular venture where Honorable Prime Minister went into the puja. He showed his sentiments. He showed that he was for the peaceful solution, and that peaceful solution is an achievement. I've seen because of this particular issue, now it has come to a rest. No more. Now people are going to go at the pilgrimage of the site. People are going to go worship Lord Ram at the temple. Whoever believes. Today, when I go to Old Goa, I see for the novena on 3rd or 4th, which came last year, so many different type of religion people are coming inside in that sentiments, praying to them, coming, walking for miles together, kilometers together. Who says that, Speaker Sir? It is the sentiments, it is the belief of the people of this wonderful state, where maybe Vijay said 36,000 crores Hindu deities are there, but I read it is 33,000 crores. From 3,000 where more came, I don't know. But whatever it is, all these sentiments which are there are the people of this big nation, a big nation where each one has to respect the sentiments, and we are ultimately to see that the focus of this nation, the vision of the Honorable Prime Minister is to see this nation grow and leave all other aspects, whatever has happened in the past, to a standstill. With this, I again congratulate honorable colleague of mine, Mr. Daji Salkar, for bringing this great resolution, and I express my sentiments with Krishna Salkar and the people of Goa, especially from the people of Kucharam, because when we did a rally or when we did Padyatra, all types of people were there for that, without leaving caste, creed and anything. Even Muslims participated into it, Christians participated into it. It is out of the affection for the sentiments of our brethren, which has brought them together. And same way, when we celebrate, if you go to see Chandor, if you go to see Musal is known throughout everybody. You see that during the holy time that the Musal is celebrated. So it is not that religion is important. It is important that we come together and bring this nation to the glorious days which was there before. I still tell in my election speeches that when this nation got liberated from 1947, from the British rule, we used to give 1 rupee for $1. I want to see, when I am still alive, that nation coming back, that 1 rupee becomes $1 again. And I am sure with the leadership of Honorable Prime Minister, we will be able to achieve this dream too. Thank you, Speaker Sir. Please, Sankalp Amankar, not there. Honorable Chief Minister. प्रायवेट रेजोल्युशन आनी ताजेर आमी उलोवंक शकना. हांव उलयना. हांव राम रक्षा कित्याक म्हणची हें सांगपाक हांव सोदतालो. म्हजो प्रश्न इतलोच आशिल्लो आनी पयलो जी संदर्भ आसा तो संदर्भ हांगा मांडपाक पळयतालो. नाका सर, 3 पार्टांनी. एक, ताणें म्हाका करेक्ट केलो 33,000 33 कोटी दिव. ताणें 33,000 कोटी केले. मागीर तुवें ताका सारकें शिकोवंक ना. ताका ते मायनिंगाचे स्कॅमाचे तकलेन आहा पयशे. 33 कोटी ते अरे 33,000 केले. चेक कर. आय सॉ यू देयर. दॅट्स व्हाय आय हॅव कम हियर टू करेक्ट यू. यू हॅव हर्ड द 00 तुमचे घुसपाल्या. 33,000 कोटीचे स्कॅम केला. स्पीकर सर, म्हजो बाब दाजी साळकार हांणी जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना वेन्जी वेगस जे उलयलो पळय, डोंट टाय श्रीराम टू द ऑफीस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर, तेणे भितरलो टाय शब्द जो केला पळय न्ही, तो दॅट इज रॉंग आनी तो एक्सपंज करचो. तो एक्सपंज करपाक जाय. तूं लिंक म्हटलेलो न्ही, म्हाका काय येनाशिल्लें. यू कांट से इट. त्या खातीर चूक आसा आनी ती चूक आसा म्हणून ताच्या फुडलें सांगता, प्रभू रामचंद्रान तुका हांवें माफ करचो. अपराधी जन चुकतीचे गेले, तुझा तूच सावरी,
कल्याणकरी रामराया जनहित विवरी. तुवें अपराध केला तरी सुद्दां तुका रामराजान माफ करचो हें हांव रामराजाक सांगता. ना. ओके, यू वॉन्ट टू एक्सेप्ट दीस. म्हाजें आनी कांयच म्हणणें नाशिल्लें तुजें. ओके, ताज्या फुडें स्पीकर सर, हांव ह्या उलोवच्या पयलीं रेजोल्युशन अकॉर्डिंग टू रूल 106 हांव तें स्प्लीट करपाक तुमचे कडेन मागता. आनी तितूंतलो फ्रॉम द congratulating Honorable Prime Minister of India Sri Narendra Modi ji for his dedicated efforts to resolve the long pending issue of the construction of the Ram temple at Ram Janmabhoomi Ayodhya. In doing so, the government had resonated the sentiments of the crores of citizens irrespective of the caste and creed, gender or the religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of the communal harmony. हांगा पर्यंत ताजो एक पार्ट करचो आनी ताजो दुसरो पार्ट टू कॉमोमरेट 22 जानेवारी जो आहा पळय न्ही वो ड्रॉप करचो. ओके, एक म्हणजे ताजी सगळी भावना कन्सिडर करून तेजो पयलो पार्ट जो आहा पळय न्ही त्या ह्या हावजात पास करून घेवचो आनी दुसरो पार्ट ड्रॉप करचो इतक्याच खातीर कारण फाटले फावटी विजयान रेजोल्युशन मांडलेलें की तेणे रामनमी दिसा सुटी दिवची आनी ती ऑलरेडी आमी डिक्लेअर केल्या आनी येता त्या फुडल्या रामनमी दीस सुटी आसा म्हणून तो पार्ट आमी ड्रॉप करता आनी पयलो पार्ट जो आसा. आनी हें सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसलें. निलेशान उलयता आसतना राम सेतूचेरूय उलयलो म्हणजे फक्त नो डावट एल्टन बाब रामशिला पूजन रामशिला ज्यो आहा पळय न्ही देवळाक जरी घातला ते शिला लायल्या थंयसर सगळ्यो पुजा करून 91 ज्यो हेल्ल्यो शिला पळय न्ही त्यो शिला सगळ्यो लायल्या. बऱ्याच जाणांनी विचारलेलं आमी डब्यान पयशे घातले ते कितें राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट आसा त्या ट्रस्टाक ते सगळे पयशे दिले आनी ह्या मंदिराक जे सगळे पयशे मोडल्या हय सगळे पयशे मोडल्या ते रामभूमी जन्म न्यास ट्रस्ट ह्या ट्रस्टान मोडल्या. शिलाय ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ताका वापरल्या सगळ्यो आनी त्या खातीर पुराय तुवें 91 बीन तो फावंडेशन स्टोन घातलो पळय न्ही तो राम सेतू मोडपा खातीर जो टेंडर बीन काडलेलो तेजेर निलेश आमचो उलयलो तेणी तुका एक्सप्लेन केलें. इवन दो तेणी जो स्टोन सांगलो पळय न्ही तेणी खूब बऱ्या पद्दतीन तेजे राम सेतूची तुका हिस्ट्री भारत आनी श्रीलंका हाज्या मदीं सांगली. बाकीचेय म्हजे कलीग बाकीचे सगळे कलीग सर हें सांगलें तुवें हांवें तेजें वायट कांय उलयलां बट आमगे लेट प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीन केलें तेंय सांग. कितें केलें रे तुका सांगलां मरे रीड करून सांगलां फावंडेशन घायल्लें. खंय रे फावंडेशन घातला आं कसलें फावंडेशन स्टोन घातला. ना रे तो मातसो तूं आयज युरी ना जाल्यार तरी तो ना युरी गरज ना बट हांवें कितें सांगलें तेंवूय आहा. इट इज अ फॅक्ट दॅट प्रायम काँग्रेस हॅज स्टार्टेड दॅट. ना रे अरे तुका सारकें सांगता हांव 1994 तो ढाचो जेन्ना उडयलो ताज्या उपरांत आमचे जे रामसेवक थंय गेल्ले कारसेवक ताका आमी म्हणटाले तेन्नाच तेंच्यांनी थंयसर हे दवरले आनी तेंच्यांनी सांगलो की तो फावंडेशन तेन्नाचो बट फावंडेशन स्टोन आतां मोदीजी येयल्या उपरांत सुरू जालें तेन्ना घातला कोविडाच्या टायमार एक्झॅक्टली. काँग्रेसाचें कंट्रिब्युशन आहा तितून ना काँग्रेसीचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा कसलें तें सांग मरे. तितून हांव वचना. स्पीकर सर दिसता की आज तो रामाचे जे उलयता ह्याच काँग्रेसीन कोर्टान एफिडेविट दिल्ले आसा की राम इज अ फिक्शनल कॅरेक्टर म्हणून. ते आज गुणगान गातात म्हणजे रामाचेच. सो हें तांचे नजरेक घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तो म्हणटा पळय न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट तुज्या वेळार दिल्ले न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट दिवपा जाय म्हणटा पळय न्ही वचूना आनी थंय वचूना. आनी स्पीकर सर म्हाका मुद्दम सांगन दिसता एक मिनीट तो जो आज उलयता पळय न्ही की आपणें सिरियल केलें सिरियल करप आनी तो प्रोड्युसरान थंय टीव्हीर घालप हातून प्रायम मिनिस्टर खंय आलो मदीं हांगा हातून प्रायम मिनिस्टर मदीं येत ना. आनी थर्ड म्हणटा तें म्हाका विजय बाबाचें एक सांगपाक दिसता आज वर्क इज वर्कशीप म्हणटा पळय तो पर्रीकरान 2 ऑक्टोबराक सुटी काडची आनी तो आमी त्या दिसा काम करचें म्हणून केल्लें. त्या दिसा केदो व्हडलो बोवाळ केल्लो दाजी आतां बस तो करचोच पडटा. तो देशान पर्रीकाराच्यान गोंया बसून देश चेंज करून आयलो तो ही इज द फादर ऑफ द नेशन नॉट फादर ऑफ गोवा ओनली. स्पीकर सर एक मिनिट आनी लास्ट मिनिट जस्ट फॉर करेक्शन आनी इन सपोर्ट ऑफ एल्टन राम शिलान्यास म्हणून जे जाले तेन्ना राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो
दिस इज अ फॅक्ट. काम शिलान्यास जाला शिलान्यास जाले पयलीं जेन्ना गेट ओपन केली, जेन्ना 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 उगडें केलें आनी शिलान्यास जाले तेन्ना प्रधानमंत्री राजीव गांधी आशिल्लो. प्रधानमंत्री असलो प्रधानमंत्री आशिल्लो ताजे वेळार फाउंडेशनाक जाला. येवंक रे. शरद पवारान ज्या दिसा देवूळ इनॉग्रेट जालें तेन्ना स्टेटमेंट काडला, तूं पळय ताजेर क्लियर कट सांगला. अरे फाउंडेशन स्टोन घालूंक ना. आय एम नॉट ट्रायंग टू रिफ्यूट एनीथिंग. फाउंडेशन न्ही तो, इट शिलान्यास इज द बिगिनिंग, इज द फर्स्ट सेरेमनी ऑफ फाउंडेशन एक्चुअली. Honorable Chief Minister, please continue. Honorable Chief Minister. Yeah, that's why I have asked Honorable Chief Minister to continue. स्पीकर सर. Please do not interrupt. स्पीकर सर, रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतेय नमः. रामाचेर उलयता आसतना विजय सुद्दां खूब बरो उलयलो. रामाचे वेगवेगळे गुण विजयान सांगले, तितूंतले आमच्यात आसूं शकना स्पीकर सर. प्रभू रामचंद्र हे देव आशिल्ले, ताजे गुण मनशान येवपाक आत्मसात करपाक खूब कठीण आसा. ओके, त्या खातीर आमी प्रभू रामचंद्र हे पूजनीय आसा. आज पर्यंत ताका खूब व्हडली हिस्ट्री आसा, 500 वर्सांची हिस्ट्री आसा. आनी आज हिस्ट्री ती सोशल मिडियाचेर सगळे दाखयता, सगळे करीत आसा. फाटल्या ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एकूच म्हणजे आमी म्हणत येयल्ले आसले की राम मंदिर वही बनाएंगे. हे कितें सांगताले खबर आहा? राम मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे. हे त्या परत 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 सांगत येयले. राम मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे. राम मंदिर वही बनाया, तारीख वो 22 तारीख है, इसलिए उसने 22 तारीख डाली थी. प्रभू रामचंद्राक नमन करून परत एकदा हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आणि पुराय प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळून येदे व्हडले जे अयोध्येत बनयल्ले प्रभू रामचंद्राचें मंदिर पुराय देशाचें श्रद्धास्थान आमच्या सगळ्यांच्या खातीर आशिल्लें श्रद्धास्थान. आमी जाका म्हणटा की इट इज अ नेशन टेम्पल, पुराय देशाचें टेम्पल आसा. आनी ह्या टेम्पला खातीर म्हणजे सगळ्यांच्यो भावना आसा, सगळ्या सर्व धर्मियांच्यो भावना आसा. वेगवेगळे जातीचे, धर्माचे, पंथाचे लोक ह्या प्रभू रामचंद्राच्या देवळात वता, हाज्याय फुडें वयतले. आनी म्हाका तर म्हणणें आहा की एल्टनानी देवळान मुद्दाम येवन वयचो, जेणे करून 15 तारखेक येता. म्हाका दिसता तुज्या कडच्या चड देवळाक बगले हांव आहा फातोरपियां. म्हगे घरा भायल्यान पळय देवूळ मेळटा. म्हाका सांगपाक गरज ना, एक सायडीन इगोजा, एक सायडीन देवूळ आहा. सो देवळां वचपाक म्हाका सांगपाक कोणें गरज ना. 15 तारखेक या देवळान. देव एक खंयच्याय देवळां गेल्यार देवा पावताय. या मरे आमी दोगांयनी या. Honorable CM. मध्या सोडयस म्हाका पयर गेले तेश कोन. तुका शेणयना आमी. स्पीकर सर, आयच्या ह्या हावजात बापा कृष्णादाजी साळकर हांच्यांनी हाडलेलें रेजोल्युशन तेजो एक पार्ट अकॉर्डिंग टू द रूल 106 हाज्या प्रमाणे हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता ह्या हावजाच्या वतीन. राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट हांचेंय हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी निश्चित रित्या हे श्रद्धास्थान राष्ट्र मंदिर हे जालें अयोध्येत जालें ताज्या खातीरूय बी म्हणजे ज्यांच्यांनी एफर्ट्स घेतले सगळे म्हणजे एक सुप्रीम कोर्टातली केस पास जाय ती पासून ज्या राम मंदिर बांदपा खातीर जे लेबर वर्क आसले तांची सुद्दां पुजा माननीय नरेंद्र मोदीजीत केले. तुमी पळयलां आसतलें की तांचेरूय पुष्पवर्षाव जो ह्या निमित्तात माननीय प्रधानमंत्र्यान केलो तेजो कितलो ग्रेटनेस तो पळयात की फक्त म्हणजे कोणी तरी ऑर्डर पास केली म्हणून जायना तर ते कन्स्ट्रक्ट करपा खातीर लेबर वर्क करपा खातीर जे कामगार आशिल्ले तांची पुजा देवळांतल्या प्रभू रामचंद्राची पुजा करच्या पैकी तेंची पुजा केली. आनी निश्चितच समेस्त गोंयकारांच्या वतीन ह्या हावजाच्या वतीन गोंय सरकारच्या वतीन हांव श्री माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आनी हो अभिनंदनाचो प्रस्ताव मुद्दामून म्हणजे दोनूय माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकांय धाडचो आनी जो प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट आसा तांकांय धाडचो मुद्दामून गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां कळोवचो. एकेच सांगताना हें रेजोल्युशन पास जालें अशें हांव जाहीर करता. थँक्यू स्पीकर सर. Now I put the resolution moved by Shri Krishna Salkar to the vote of the House. Those in favor of the motion will say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is adopted unanimously. Yeah, It is as modified. Shri Kedar Naik may move the resolution.
This House unanimously resolved that the government conclude all pending cases under Agricultural Tenancy Act and Munkarial Act in time-bound manner by setting an upper time limit. This will give a relief to the thousands of Goans who are fighting legal battle for their rightful claims. Speaker sir, tenancy आणि मुणकार एक असो आमच्या गोंयान इश्यू आसा को कित्येक टायम जालो पेंडींग आसा. Because it is necessary to simplify the procedure. Whenever any tenant or the munkar wishes to have the benefit of the tenancy or munkarial act, he has to file an application for the declaration under Section 7 of the Tenancy Act or under Section 8A of the Munkarial Act to declare himself as a tenant or munkar, respectively before the Mamladar of the concerned taluka. Once the application is declared as the tenant or the munkar after completing all the proceedings and litigations. Speaker sir, jenna first time एक मुणकार जावं टेनंट वचून आपले टेनन्सी रायटाक क्लेम करता तेन्ना ताका एक एप्लिकेशन मूव करचें पडटा आनी मूव करून ताका जेन्ना डिक्लेअर करता की तो मुणकार जावं तो टेनंट म्हणून जाल्यार ते हांगा रावना. ही हॅज टू मूव वन मोर एप्लिकेशन. After declaration as a tenant, he has to approach the Mamladar again. He has to again file another application to purchase the tenancy property or munkarial house before the Mamladar of the concerned taluka, which is allotted by the Mamladar, joint Mamladar, as per the roster system maintained by the Office of Mamladar. Speaker sir, instead of the necessary provision have to be made to ensure that the purchase application to be allotted to the same Mamladar who has disposed the declaration. Speaker sir, आमी हे दोन फेजींनी जेन्ना वता एक आमी एप्लिकेशन फायल करता तो डिक्लेअर टेनंट म्हणून जावपाक आनी जेन्ना परचेजाक वता दॅट फायल यू हॅव टू अप्लाय फॉर द सेकंड टायम. स्पीकर सर, जर आमी हितून जर मातशे चेंजीस केले आनी एकूच मामलेदार तेणेन त्याच मुणकार एप्लिकेशन तेणेन एक्सेप्ट केलें, ताका डिक्लेअर केलो टेनंट म्हणून आनी तेन्ना जर परचेसाक ती फायल फुडें व्हेली जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर टायम सेव जातलो. हजारांनी म्हाका दिसता आमचे गोंयकार भाव टेनन्सी आनी मुणकारियल एक्टाक लागून कितलेक वर्सां जालीं ते मामलेदाराच्या ऑफिसान फिरत असतात पूण तांकां न्याय मेळना. एवरी टायम एक तर मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं हे सगळें करपाक लागून भरपूर टायम वता, ताका लागून सगळें हें पेंडींग आसा. आफ्टर दीस एप्लिकेशन हॅज टू बी फायल्ड टू another application for the purchase, which is time consuming, wherein the same Mamladar can perform both the procedures. Speaker sir, moving forward to dispose the purchase application, once again the notices are served and issued to the Badkars to appear for hearing. It is noticed that serving the notices to the Badkar interested parties take the considerable time, as sometimes the original Badkar are expired and the legal heirs of the Badkar are residing outside Goa. हे सगळे जर एक टायमार जर एक मामलेदारान हे प्रोसिजर कंप्लीट केलो ऑफ एक्सेप्टिंग द एप्लिकेशन, डिक्लेअरिंग आनी परचेज आनी त्याच टायमार जर ते नोटिसीज आहा त्यो जर इश्यू जाल्यो जाल्यार हे भरपूर जो टायम कन्ज्युमींग फ्रेम आसा हो कमी जातलो आनी आमच्या जे भाव आसा जे मुणकाराक आनी टेनन्सी एक्टाक लागून खटपट करता तांकां हो प्रोसिजर सिंपल जातलो. Mamladar should give the next date for filing the application purchase at the time of disposal of the declaration application. जेन्ना डिक्लेअर जाता टेनंट तेन्नाच ताणें फुडले परचेजाचे डेट दिवची आनी हो प्रोसिजर आहा तो फुडें व्हरचो. स्पीकर सर, अपॉइंटमेंट ऑफ स्पेशल Mamladar exclusively for disposal of tenancy and munkarial cases is very important. Mamladars are also vested with the powers of executive magistrate. As an executive magistrate, Mamladars have to perform various functions such as maintenance of law and order, demolition of illegal structures, raiding of illegal laterite, basalt, stone quarries, sand extraction, sealing of illegal premises. Mamladar also are designated as AEROs and AROs for elections
also have to perform functions under Disaster Management Act. So there are several other responsibilities a particular मामलेदार holds. जर स्पीकर सर आम्ही एक डेडिकेटेड मामलेदार आम्ही नियुक्त केलो फक्त मुणकारियल आणि टेनन्सी केसीस ज्यो आसा त्यो डिस्पोज करपाक लागून जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळ्यो प्रोसिजर आसा हो सिम्प्लिफाय जातलो. कितलेशे लोक म्हाका दिसता 40 आमदार सगळ्यां कडेन अप्रोच जातात की आपली केस पेंडींग आसा मातसो ते मामलेदाराक फोन कर. हे सगळे आमी आमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक सगळ्यां कडेन आमचे कडेन ते लोक येत आसता. To simplify the procedures, joint mamledar in every taluka should be designated as special mamledar who shall only hear the tenancy and munkarial cases and no other duties are to be given to them apart from hearing tenancy cases. Speaker sir, the mamledar shall be made responsible for unnecessary adjournments which result in delay of justice to the parties. कित्येक फावटी अशें जाता की मामलेदार लास्ट मिनिटार हे हियरींग आसता लास्ट मिनिटार तो अर्जंट करता. लोक कितल्या पयसच्यान बसींनी बसून स्पेशली गरीब लोक जो आसा बसींनी ह्या हियरिंगाक येयल्ले आसता तेंचे लॉयर्सांक घेवन पूण जेन्ना तें हियरींग जावपाचें आसता लास्ट मिनिटार कळटा की ती अर्जंट जाली म्हणून. स्पेशल चॅक शूड बी केप्ट आनी अशें जावचें न्ही हें म्हाका दिसता सरकारान हेजी काळजी घेवची. आनी अशें जर जालें जाल्यार बेगींतले बेगीन ह्यो सगळ्यो केसीस सॉर्ट आवट जातल्यो. हितून टायमूय वता लोकांचे फायनान्शियल बर्डनूय तेंचें वाडटा कित्याक एडवोकेटाक पयशे फारीक कर जावं बसींनी त्या केसीक वच आनी थंय पावून कळटा तुमकां की ती केस कॅन्सल जाल्या म्हणून. लिटिगन्स एंड द एडवोकेट्स आर ऑल्सो टू बी सेन्सिटायज बाय द मामलेदार अबाउट द अननेसेसरी अडजर्नमेंट्स ऑफ द केसीस. केन्ना केन्ना ऑपोजीट पार्टी आसता जावं ताजो एडवोकेट तो पावना म्हणून ती लास्ट मिनिटार केसीस कॅन्सल जाता. म्हाका दिसता हेजेर चॅक दवरपाची गरज आसा. Whenever any mamledar passes or order in favor of any person, जाल्यार स्पीकर सर ती अपिलाक वचपाक लागून ऑपोजीट पार्टीक 60 days 60 दिसाचो टायम दिल्लो आसता आनी तो ही टेक्स इज ओन स्वीट टायम टू अपील आनी तितल्या म्हणसर 2 म्हयने ह्या केसीन अशेंच पिड्ड्यार जाता. म्हाका दिसता एक नवो एमेंडमेंट हाडपाचो गरज आसा आनी हे 60 दीस आसा हे 60 दीस 30 दिसा भितर करचे आनी हे जर केलें जाल्यार बेगींतल्या बेगीन आमकां ह्या मुणकारियल केसीन आउटकम पळोवंक मेळटलो टेनन्सी केसीन आउटकम कोण मेळटलो आनी जे आमचे लोक आसा आमचे भाव जे अप्लाय करता तांकां न्याय मेळटलो. हे सोडून म्हाका दिसता स्पेशल अवेरनस करपाची गरज आसा कित्याक आयचो दीस सुद्दां हजारांनी अशे लोक आसा दीस पीपल आर नॉट अवेर. सो अवेरनस अबाउट द प्रोविजन ऑफ टेनन्सी एंड मुणकारियल एक्ट इज नेसेसरी. मोस्ट ऑफ दी बोनाफाईड tenants and munkars are unaware about the legal provision of the Tenancy and Munkar Act, as a result of which the tenant and munkars have not filed the application before the mamledar under the Tenancy and Munkar Act. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक अवेरनस प्रोग्राम घेवपाची गरज आसा. स्पेशली क्रिएट अवेरनस एट विलेज लेवल्स. ग्रामसभा आसता पंचायत आसता पंचायत मेंबर्सांक ट्रेनिंग दिवन ह्यो सकयल्या पातळीचेर ग्रासरूट लेवलाचेर आमी हेजो अवेरनस करपाची गरज आसा so that every munkar and tenants get the benefit of this act. हेच सांगून हांव मानता की हें बील हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें आनी हें पास करचें म्हणून देव बरें करूं. The resolution is before the House. बाबूजी सरदेसाय. प्रत्येक जाणाक 3 ते 4 मिनटां. तुम्ही रेझोल्युशन हाडटले जाल्यार ऐका. ऑलरेडी तुम्ही सगळे आमदार त्या सायडीन आला टायमींग दिता ह्या सायडीन. स्पीकर सर एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुणकार केसी ह्यो बेगीन टायम बाउंड जावच्यो हो सेंटिमेंट जो बाब केदार नायकान मूव केला हो सारको आहा पूण म्हाका दिसता त्यो क्वाजी ज्युडिशियल केसीस आनी ताका एक प्रोसेस आहा. एंड फॉर द सेक ऑफ जस्टीस एंड फेरनेस ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स आय डोंट थिंक इट कॅन बी जस्ट कट शॉर्ट. स्पीकर सर एक लिगल कन्सेप्ट हा की टायम बाउंड एक्ट जेन्ना करता तेन्ना देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ दीस केसीस बींग हर्ड इन अ हरी. दीस कॅन लीड टू एरर्स इन प्रोसिजर एंड इन द फायनल जजमेंट. जाय म्हणटा ते कितें की चड मामलेदार जाल्यार डेडिकेटेड मामलेदार असायन करूंक जाय आनी द केस शूड बी हर्ड वन्स इन अ वीक रेदर दॅन वन्स इन अ मंथ. आनी अशें जर जालें जाल्यार एंड द केस शूड बी फिनिश्ड विदीन 6 months. आता केस जर 6 म्हयन्या फुडें वता then you should give directions to hear it twice in a week.
ते भशेनूच ते बेगीन केस काबार करूंक शकतात, नाजाल्यार हें केन्नाच जावचें ना. आनीक क्वॉलिटी ऑफ द प्रोसेस एंड जजमेंट विल नॉट बी कॉम्प्रोमायज्ड. अदरवायज हें कितें जातलें, फास्ट फास्ट कर म्हूण कितेंय जावन वतलें. आतां इशू आहा लॉयरांचो. थोडेच लॉयर बरे आहा म्हणून आमी सगळे तांचेच म्हऱ्या वता. लॉयर्स हॅव टू ट्रेन देअर जुनियर्स. कित्याक आतां हँडफूल ऑफ लॉयर्स एवरीबडी इज गोईंग टू देम, ओन्ली टू देम. आनी ताजे खातीर त्यो पावट्यो पडटा म्हणटात. आनी ते लॉयरांक टायम मेळना. ते कितें म्हणटात की आमकां शॉर्ट डेट्स आमच्यान घेवंक मेळना, कित्याक आमी वी आर ऑलरेडी बिजी. सो आय थिंक holistically a solution needs to be found. It cannot be just found by making a law here or an amendment here. What will happen is hasty decisions will come out, and then there will be further problems. So I think this issue of lawyers having more juniors, more hands to solve cases. Then you have this issue of 6 months, hearing in a week rather than in a month. अशें केल्यारूच म्हाका दिसता हो हें सोल्युशन मेळटलें, नाजाल्यार विल स्टील कंपाउंड द प्रॉब्लेम, नॉट सॉल्व इट. Shri Michael Lobo. I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik, Honorable MLA of this August House. Speaker sir, pending cases under Agriculture Tenancy Act and Monkar Act. म्हाका दिसता 1965 भाऊसाहेब बांदोडकरान जो हो एक्ट हाडलो आमच्या गोंयचे जनतेक न्याय दिवपाक, म्हणजे जे कोण कल्टिवेटर्स आहा, जे कोण घरान भाटकाराच्या घोडान रावपी मुणकार आहा, तांकां ही घरां मेवची. आनी गेल्या टर्मान म्हाका दिसता आदल्या चीफ मिनिस्टरान Minister. Speaker sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House Soptale. be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता विजय सरदेसायक उगडास आसतलो की हिंगासर मूव जाल्लें की हे सगल्यो केशी काडून आमी सिव्हील कोर्टाक दिवच्यो म्हणून, म्हणजे कोर्टान धाडच्यो ते फास्ट जावपाक. आनी सनसेट क्लॉजूय हाडलेलो की ह्या टायमा भितर हे सगल्यो केशी काबार जावच्यो म्हणून. गोंयान सगळे टेनन्सी केसी आसूं, मुणकार केसी आसूं, हे काबार जावचे. एक वाटेन हो क्लॉज बरो आसलो, एक वाटेन घातकूय आसलो. सो ते खातीर भरपूर भासाभास जाली. हिंगा एसेंब्लीन जाली, एसेंब्ली भायर जाली, ऑपोजिशन जालें, कोणें खूब जाणांनी ओपोज केलो, सगळे बोबाव जालो. तेजे उपरांत मागीर 2017 हें आमी विथड्रॉ केलें स्पीकर सर. आनी परतून मामलेदार कोर्टान सगल्यो केशी येवन पडलेल्यो आहा. आनी हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता. मिनिस्टरूय आहा, चीफ मिनिस्टरूय आहा. गेली 12 वर्सां जालीं आमी उलयता आनी केशी थिंगाच आहा. आनी जे मुणकारियल केशी खातीर जे आमचे लोकल लोक थिंगा वयता ते खाली डेट घेवन येता. हांव मिनिस्टराचे नदरेकूय हाडूंक सोदता आनी सीएमाच्या की म्हापशां बार्देसच्यो आख्ख्यो ज्यो केशी जाता त्यो एक जॉयंट मामलेदाराची ऑफिसां जी आहा ती 3 स्क्वेअर मिटर आहा, 4 स्क्वेअर मिटर आहा. तितून 1-2 लॉयर जर तर उबे रावले आनी आनीक तेंचे डिसेंडंट्स आहा, आनीक तेंची फॅमिली व्हडली आहा, 5 लॉयर उबे रावपाक 3 लॉयर भायर रावचे पडटा. मिनिस्टराक हांवें आपयल्लें दाखोवपाक, हांव नको मिनिस्टराक टायम मेळोंक ना येवपाक. ना whether you are aware that 4 lawyers cannot stand in the joint mamladar's office. So तुजी केसी सोंपतल्यो कश्यो? So this is a very big issue in the mamladar offices in Bardes. Speaker sir, ह्यो tenancy cases, मुणकारियल cases ज्यो आतां पेंडींग आहा, ह्यो कितक्यो पेंडींग एवरी हितून तालुकान आहा त्यो मिनिस्टरान सांगच्यो आमकां. आयज मातसो तेजो आन्सर दी. So let the people also know how many cases of tenancy are pending in every taluka and how many munkariyal cases are pending in every taluka, and what are the joint mamladar and mamladar going to do to finish these cases. म्हणजे हे सोपतल्यो केन्ना?
तांकां जो तर तुमी इतले व्हड बर्डन केल्ले आहा, आतां इलेक्शन येयले, फुडले 3-4 म्हयने ते बिजी, दे आर नॉट गोइंग टू टच अ सिंगल केस. तेजे उपरांत मागीर हेचे इलेक्शन येतले, झेडपीचे इलेक्शन येतले, ते परतून बिजी. तेजे उपरांत आमचे इलेक्शन येतले, ते परत बिजी. म्हणजे सेम पीपल आर एक्टिंग एज election officers, same people are the executive magistrate for any small incident or any demolition order or anything to be executed in any village in the taluka. So how are they going to work? So if you want these cases to be over, if you want this justice to be given to the local people, to the local farmers, then you will have to appoint special joint mamladars for this. Whether you are going to appoint new magistrates or how you are going to do, you will have to tell this Augusta, because we are debating every discussion on demand is this demand. That every year, 12 वर्सां जाली आमी उलयता हेजेर की बाबा तूं केन्ना सोंपयतलो केसी. सगळे आख्ख्या गोंयच्यो केसी, सगळे तालुकांनी केसी आहा, मुणकारियल आनी टेनन्सी. कित्याक तेंचे कडेन तितल्योच केशी ना न्हू, ते सगळे भाशेचे केशी तेंचे कडेन येता. म्युटेशन केसी ज्यो 8 दिसांनी सोंपोवंक जाय आसल्यो म्हणटा, वो 15 दिसांनी, ते 6 म्हयने सोंपना, एक वर्स सोंपना. आनी थोड्यो ओवरनायट जाता, 24 hours, थोडे 8 वरांनी जाता. ते थोडे तुजे मामलेदार सस्पेंड जाल्ले पळय ते, आमच्या अंकलाची पासून केस तेणी एक 8 वरांनी चेंज केले नांव. म्हणजे इन 8 hours. सी इफ दे वॉन्ट दे कॅन डू इट. अशें जाल्लें आहा. आय कॅन गिव यू इफ यू वॉन्ट रिकॉर्ड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता डिबेट ह्या ऑगस्ट हावजान खूब जाल्ली आहा, आदी जाल्ली आहा. लास्ट 12 years वी आर डिबेटींग की आयज मिनिस्टरान आन्सर दिवंक जाय हेजो. हें रेजोल्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा की बाबा ह्या आमच्या एग्रीकल्चर जे आमचे सगळे गोंयान रोयता, whether it is cashew plantation, whether it is आमचे क्रॉप पॅडी, हांकां न्याय केन्ना दितलो तूं बाय डिक्लेरिंग देम टेनंट्स. आनी मुणकार जे आहा, खरे मुणकार जे आहा, जे घरांनी रावता, तेणी केसी घातल्या आनी भाडकार तांकां एडवोकेट धाडून डेटी दिता आनी जॉयंट मामलादार डेटी दिता. म्हणजे तो सांगता डेटी दी आनी तो ताका डेटी दिता. आनी ते येवन आमकां परत सांगता सर डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली. गेली 10-12 वर्सां जाली. थोडी जाणां येवन म्हाका आयज पासून सांगता डेट पडली म्हणून. म्हणजे 12 वर्सां जाली जॉयंट मामलादार इज नॉट रेडी टू कंप्लीट द केस. डेट म्हणजे गेट जाली न्हू ती. गेट आनी डेट इज सेम जाली. म्हणजे तारीख पे तारीख, ही तारीख केन्ना सोंपतल्यो त्यो मातशें आयज सांग. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. Because I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की सगळ्या जाणांन मुणकार कायदो आनी टेनन्सी कायद्याचेर खूब जाण इलेक्शन्स येता तेन्ना उलयता. पूण पयलेच फावट गोंयान हिस्ट्री एक मुख्यमंत्री इलेक्शन न्हू, इलेक्शनाच्या 1-1.5 वर्सां पयलींच तो मुणकारांक आनी टेनंटांक न्याय दिवपा खातीर ओपनली तेणी स्टेटमेंट मिडियाचेर केला, भाशणान केला. खरेंच तेजे धन्यवाद म्हणटा की बहुजन समाजाचो मुणकार आनी टेनन्सी हे म्हणटा ते बहुजन समाजाचे. आनी बहुजन समाज आमी अभिमान आहा की बहुजन समाजाचो आमकां मुख्यमंत्री मेळ्ळा आनी त्यो सेंटिमेंट्स आनी इमोशन्स म्हणटा ते बारीक समाजाचे ते सजमता आनी तेणी हे रायट डिसिजन घेतला आनी तमाम बहुजन समाजा वतीन तांकां धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, मुणकार म्हणटात आमी, पूण म्हाका दिसता आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय फॉलोअप कंटिन्युअसली करतात. हे बेगिना जावंक जाय म्हणून केसी आपल्या ऑफिसरां कडेन. पूण मुणकार परत आमी मुणकार म्हणटात. पूण म्हाका एकूच कळना, जेन्ना मुणकार इतले पिडयान पिडयो थंयसर रावतात त्या घरान, जमीन फक्त भाटकाराची, कितलेशेच पिडयो त्या घरान रावतात, जाल्यार आमकां कित्याक कसले डॉक्युमेंट्स जाय परत आनी आमकां कित्याक आतां मायकलान म्हटल्यार तारीख पे तारीख परत डेटी कित्याक जाय? सिंपल गोश्ट, तो त्या घरान रावता, कितलेशेच पिडयांनी तेचो आजो पणजो सगळे रावतात थंयसर, जाल्यार तांकां आनी कसले डॉक्युमेंट्स जाय आनी कितें जाय? बारीक नॉमिनल डॉक्युमेंट्स जे चलतात, हाऊस नंबर जावं, लायटीचें बील जावं, इतर कितें तेंचे
तूं इलेक्शन रोलाचेर पळय कितले सिंपल डॉक्युमेंट्स सगळ्यांक खबर ना, थंयसरले लोकलांक तूं विटनस घे आनी ते इमिजिएटली 2-3 म्हयन्यांनी सोंपोव येता. कित्याक मुणकारांक इतले त्रास करतात तेच कारणान परत परत. आनी दुसरो विशय मेजर म्हटल्यार तुमचो मामलेदारांचो कितें जाता, जी मामलेदार केस घेता ती मामलेदार केस चलयता ताची ट्रान्सफर येता, दुसरो येता परत केस वाचपाक लागता, तेका शिकपाक परत टायम लागता. हेतून हांगा बारीक सामान्य मनशाक त्रास जाता. स्पीकर सर आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल, बारीक म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता, सगळे म्हणटात मोरजे मांद्रे बरे सारके पॉश म्हणजे आख्खे वर्ल्ड डेस्टिनेशन टुरिस्ट डेस्टिनेशन. पूण वायट दिसता जेन्ना मुद्दाम मिनिस्टराकूय हांवें CMOकूय सांगलेले, मुद्दाम तुकाय सांगता, एक दीस म्हाज्या वांगडा विजिटाक यो, कोस्टल बेल्टाक तूं पळयतले बारीक खोपींनी रावतात थोडे लोक. कोण कित्याक खोपींनी रावतात, भाडकार NOC दिनात. भाडकार हांव स्वता प्रत्येक घरांनी वयता, काही घरांनी टॉयलेट ना आयज मेरेन, ते टॉयलेट आमी बांदूंक NOC दिना, भाडकार आडयता, बाउन्सर्स दवरतात भायर. मोरजे आतां रेटी वाडल्यात म्हणून भाडकार म्हणटा ते कशेंच दिना, ते पळयतात केन्ना मुणकाराचें घर पडटा काय म्हणून ही वाट पळयतात. टॉयलेट ना म्हटल्यार चिंत तूं आयच्या परिस्थितीन आयज आमी खंयच्या वर्सा 2024 आहात आनी आमच्या जे पिढ्यान पिढी हांगा रावतात गोंयकारांक टॉयलेटी ना. ही परिस्थिती आयज आमकां हेचेर सिरियसली चिंतपाची गरज आहा आनी तांकां न्याय दिवपाचेर म्हणून कितें तरी एक स्पिडी कितें तरी हे करपाचें, हे केसीस फास्ट ट्रॅक करून 2-3 म्हयन्यांनी हे सॉल्व करपाची गरज आहा. व्हेरी इम्पॉर्टंट दुसरी गोश्ट, हे बारीक सामाजीक बारीक लोक जे आपले पोट भरतात, फॉर एक्झाम्पल 2-3 जाण असतात घरान वा 4 जाण असतात, एकटोच कोण तरी कामाक वयतात आनी खंय तरी बारीक कामाक हॉटेलान वयता 8,000-10,000 पगार, तो बाबडो मुणकाराचे केसी कसो झगडटलो ह्यो पयली प्रश्न पडटा. तो केन्ना दिना, कित्याक कोण लॉयरांक पयशे दितलो म्हणटा. म्हणून रिक्वेस्ट तुमचे कडेन मागता की सरकारान गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवंक जाय, एक ऑफिसर थंयसर बसोवपाचो आपल्या हेतून मामलेदारान, जो डॉक्युमेंट्स हे घेतलो आनी आपूण पुट अप करतलो थंयसर. लॉयरा कडेन गरीब मनीस वचों शकना, लॉयरा कडेन कोणा कडेन पयशे आहात आनी व्हडली प्रॉपर्टी आहा आनी थंयसर जर तो विकूं शकता भाडकार आनी आपणाक कितलो वांटो आहा जाल्यार कोण तरी पयलीं एग्रीमेंट मारता, पयशे दितात आनी आपूण पयशे मोडटा म्हणून सांगता तूं इतलो कुडको घे. हे सद्या सेटिंगां चलतात. पूण बारीक लोक करूंक केसीस हे फॉलोअप करूंक जायना, लॉयर तांकां अपॉयंट करपाक जायना. सो हेचेर विचार करपाची गरज आहा. लॉयर बारीक सामान्य लोक करूं शकना. दुसरे गेल्या असेंब्ली सेशनान हांवें रिक्वेस्ट केल्ली की कोस्टल बेल्टाक जे मुणकार आहात तांकां पाथवे वचपाक वाटो ना आनी जेन्ना तुमी ऑर्डर पास करतल्यात मुणकार म्हणून, म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा, मुणकार म्हणून तेंचे 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट तुमी तांकां दितल्यात आनी तो ऑर्डर पास करतल्यात तेन्ना लक्षांत धरा ते मामलेदारान तांकां पांय वोट दिवपाची गरज आहा, रस्तो दिवपाची गरज आहा. आयज तशें जायना, काडटात डायरेक्ट मुणकार म्हणून ऑर्डर काडटा आनी दितात. वाट खंयच्यान? फाल्यां सकाळी तोच भाडकार कितें करतलो? तोच भाडकार हे तुका 300 स्क्वेअर मिटर दिला, आपूण आतां वाट दिना कित्याक मामलेदारान दिवंक ना वाट. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट. प्रत्येक गांवांनी ही परिस्थिती आहा. सो पांय वाट जेन्ना ऑर्डर पास करता तेन्ना पांय वाट नाल्यार रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट. 3 मिटराचो रस्तो कित्याक कोस्टल बेल्टाक 3 मिटराचो म्हाका दिसना कोणाक मेळत जाल्यार, पूण एटलिस्ट तांकां वचपाक वाट जाय. सो हे इम्पॉर्टंट लक्षांत घेवपाची गरज आहा. दुसरे टॉयलेट्स जे भाडकार NOC दिना टॉयलेटी बांदपाक, हांगा खंय तरी कायद्यान दुरुस्ती हाडपाची गरज. इमिजिएटली मामलेदारान ताका नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास करपाची गरज आहा. इमिजिएटली 12-15 दिसां भितर ताका एक ऑर्डर पास करून ते इमिजिएट टॉयलेट तांकां परमिशन दिवपाचें टॉयलेट बांदपाक. हे दुसरे लास्ट म्हणटा ते टेनंट. स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा टेनन्सी टेनंटांक कितले त्रास जातात, कितलींशीं वर्सां डॉक्युमेंटेशन लागतात, सगळे खुबशे गोश्टी लागून केसीस चलतात. सो ताका लागून टेनन्सी एक्ट जो खरो टेनंट आहा ताका न्याय दिवपा खातीर मातशी फास्ट ट्रॅक करचे. आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जे थोडे पॉयंट सांगल्यात ते अंडरस्टँड करून नोट डावन करून ते रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. थँक्यू. डॉक्टर शेट्ये, हांव विनंती करता एक मातशे विशय रिपीट करचे न्हय. ना जाता तितले ब्रीफ दवर. हांव अभिनंदन करता आमचे ऑनरेबल MLA केदारान हो जो हाडला. हो जो आज मुणकार आनी हो टेनन्सी एक्ट आसा हो सगळ्यान इम्पॉर्टंट इशू आसा. आज 53 वर्सां जाल्लीं आसा तरी इशू आमच्या कडेन सॉल्व जायना. आनी हो इशू सॉल्व करपाक आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आमचे जॉयंट मामलेदार अपॉयंट केला. आनी हे जॉयंट मामलेदार कितें सांजचे फक्त 1 वर हियरिंग आसता. हे सगळे केसीस हांव म्हणटा जशे सिव्हील कोर्टान सकाळ सांजचे जातात तशें हियरिंग जावपाचें. हांचे जे केसीस तांचो मंथली रिपोर्ट करपाक जाय. जॉयंट मामलेदारान कितले केसीस तांच्यांनी डिस्पोज केला, तांकां कोण तरी सुपरविजन जाय तुका. नाजाल्यार हे येल्ले फावटी हो असोच इशू रावतलो. आनी ह्या इशून जाल्ले कितें आसा,
आतां हो जो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा 1964 आसा आनी ताच्या पयलीं कितें आसा जे जागेन कोण कल्टिवेट करता तो टेनंट मागीर 1976 अमेंडमेंट जाला आनी हेज ऑन टुडे 52,000 केसीस पेंडींग आसात. आत्ताच आमचो ऑनरेबल MLA हो विचारतालो मायकल, सो आय जस्ट वेंट टू डेटा 52,000 केसीस हे जे टेनन्सी पेंडींग आसा हो खूब व्हडलो नंबर आसा. हो खंय तरी सॉर्ट आउट करपाक जाय. आनी ह्या ज्या हेतून जे आसात न्ही बेजीक प्रॉब्लेम कितें आसा एक्चुअली टेनन्सी एक्टान न्ही सिवील प्रोसिजर ऑलरेडी आसा आनी तेतूंतल्यान सॉल्व करूं येता. पण कितें करता गव्हर्मेंट जे हे करता न्ही सिवील प्रोसिजर टेनन्सी एक्टाचो जर प्रोसिजर फॉलो केलो जाल्यार इजिली केस डिस्पोज जाता. पण हांगा ते कितें करता सिवील प्रोसिजर फॉलो करता आनी ती केस डिले जाता. सो दीस इज अ प्रॉब्लेम. सो म्हाजो रिक्वेस्ट कितें सिवील प्रोसिजर फॉलो करचो न्ही, जो टेनन्सी एक्ट प्रोसिजर आसा तोच फॉलो करचो, केस बेगीन डिस्पोज जातली. खूब फावटी आमी जॉयंट मामलेदाराक हे ब्लेम करूंक शकना, तांकां सपोर्टींग तितलो स्टाफूय जाय. आनी ह्याच्या खातीर आमच्या नो डावट आमच्या गव्हर्मेंटान मामलेदार इन्क्रीज केला, सगळें केलां आनी हो सदांच कसो विथ द पॉप्युलेशन इन्क्रीजिंग इश्यूज वाडटले हे जातले. पण आतांच जशें ऑनरेबल MLA जितान सांगला तशें हल्ली खूब कडेन जागेचो इतलो रेट वाडला की सडनली जे भाटकार आसा ते आनीक खूब जागे जाल्ले आसात. ते जाता तितलो मुणकाराक कसो सायटीक कॉर्नर करपाचो आनी ताका ते 300 स्क्वेअर मिटर न्ही ताका कांय ना दिवन सुद्दां जर सेटल जाता जाल्यार ते आनीक खुशी जाता. म्हणजे केन्ना केन्ना वायट इतलें दिसता गांवांत जर रस्तो वता आनी तो रस्तो तांकां वायडनींग जाय पूण थंय रस्त्यार सुद्दां कोण तरी भाटकार येता आनी हो रस्तो आपल्यातल्यान वता तो तुमी एक्वायर करा. ताका खबर आसा एक्विजिशना घातल्यार खूब टायम लागतलो, ते सुद्दां करपाक दिना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी 50,000 फिगर जो म्हटलो पळय न्ही तो चुकीचो. ते परत एकदां रिकॉर्डाचेर वयतले म्हणून हांव उबो रावलो. डेट फिगर इटसेल्फ इज 5,459 आत्ताचे पेंडींग. बट त्याच बरोबर क्लियर केला तेय फिगर हांव तुमकां मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता. इट इज ऑलमोस्ट तश्यो जर पळयत जाल्यार फिगर आतां पर्यंत ह्या तीन म्हणजे 4-5 म्हयन्यांक आमी जे क्लियर केला ते फिगर पळयत न्ही जवळपास 3,000 फिगर क्लियर केले 3,500 आणि हे 5,000 कित्याक जाला त्यो म्हणजे कशा आमी एकदां फिगर उलोवन वयता आनी 50,000 फिगर तशें 3,500 केसीस आमी ह्या अक्षरशः म्हणजे 4-5 म्हयन्या भितर क्लियर केल्यो. रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी फास्ट ट्रॅक घेतला, आमचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर सगळे खूब शेनवारचे बसतात आनी तो एक्सप्लेन करतलो. हांव फक्त एकच खबर आनी ह्यो ज्यो केसीस आतां 5,000 घातल्या पळय न्ही हे आमी अवेरनेस सुरू केल्या उपरांत ह्या 3 म्हयन्यांक केसीस परत 3,000 घातल्या म्हणून सांगले हांवें. ह्यो फाटल्यो न्ही. स्पीकर सर हो जो म्हाका नंबर मेळ्ळा आय जस्ट वेंट थ्रू द डेटा. म्हाजे कडेन डेटा आसा सो इट मायट बी हे म्हणजे अपडेट करतना कोणी तरी हे केला आसतलो. पण सर म्हणटा तशें आय कॉंग्रेच्युलेट हिम तांणी 3,000 केसीस कमी जाल्या पूण तरी हे केसीस कमी जावपाक जाय कित्याक जागे खातीर आज सगळीं जी मोस्ट ऑफ द टायम जी गांवांनी बी झगडीं जातात ती हे जागे खातीर जातात. सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक हांव रिपीट करना बाकीच्यो गोश्टी पण हे जातातले बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाची काळाची गरज आसा. थँक्यू. श्री वेंजी वेगस. वेंजी वेगस. ही कवर्ड ऑलरेडी. जालें फुडें. विरेश बोरकर. Sir, I raised to speak on the resolution moved by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, आता चडशे जाण तरी चडशे पॉयंट घेतल्या आनी ज्यो टेंडन्सी केसीस आसा एग्रीकल्चर टेंडन्सी जावं मुणकारेल केसीस आसा हे सगळ्यांक येता. बाकीचे कलिग्सांनी सांगला सगळ्यां कडेन येता. हांव स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर आयज अशें जाल्लें आसा म्हणजे म्हाज्या फुड्यान येयल्या 40 वर्सां 35 वर्सां पासून केस पेंडींग आसा अजून पर्यंत त्यो चालीक लागून आसा क्लियर करूंक ना. आनी एवरी टायम म्हटल्यार ते प्रत्यक्षात परत परत मामलेदारा कडेन वयता परत परत मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं चेंज जाता जॉयंट मामलेदार चेंज जाता. सो एवरी टायम तांकां परत परत वयचें पडटा. आनी गेले ते फावट जेन्ना आमी चाललेले ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हेका लागून कितें करतले हेका लागून कितें तरी चेंजीस हाडटले ताणें सांगलेलें की स्पेशल ताका एक मामलेदार आसतलो म्हणून. आतां स्पेशल मामलेदार हांव नका अजून पर्यंत आसा काय ना कारण अजून पर्यंत तो सोल्युशन मेळना आनी तेकाच लागून हो जो रेजोल्युशन आसा तो रेज केल्लो आसा. तशेंच मामलेदार जेन्ना हें करता तेन्ना सांगलेलें जावपाक जायना. आयज तेंच जाल्लें आसा आनी हेकाच लागून खंय ना खंय उरलेले आसा. सो ह्यो ज्यो की हांव जायना स्पेसिफिकली त्यो मॅटर्स जाय नाल्यार मिनिस्टरा कडेन दिता की 40 वर्सांचे इमेजीन 40 वर्स 40 इयर्स 35 इयर्स ही मॅटर्स म्हाजे कडेन येयल्ली आसा बट एवरी टायम परत मामलेदारा कडेन जाल्ल्या परत डेटी वयता. सो
सो अशें जावपाक जायना एटलिस्ट तांकां कितें तरी आसपाक जाय जावं खंय ना खंय ते मॅच फिक्सिंग करता अशें दिसता कारण तांकां परत गेले जेन्ना तांकां सांगता परत वयता परत डेट दिता परत डेटीर थंयच पावता परत तांकां थंयच आपयता म्हटल्यार हे मिनिस्टरान खंय ना खंय हे ज्यो ओल्ड केसीस आसा ह्यो पयलू पळोवपाक जाय ओल्ड ज्यो ज्यो 40 वर्सां 20 वर्सां 35 वर्सां आसा त्यो पयलू पळोवपाक जाय आनी मागीर न्यू केसीस घेवपाक जाय कित्याक केसीस चालूच उरतल्यो पण क्लियर केन्ना जातल्यो हेजो एटलिस्ट आमकां कितें तरी थोडक्यान सांगपाचें की केन्ना केन्ना पर्यंत ह्यो टोटल केसी आसा त्यो क्लियर जातल्यो त्यो तशेंच स्पिकर सर आतां आमचो MLA अजीत बाबान सांगलें की टॉयलेट ना अशें आमच्याय मतदारसंघान आसा आमी सांगताले टॉयलेट दिना भाडकार NOC दिना आमच्या एक सुल्लाबाट हितून ऑलमोस्ट 35 सुमार हेका टॉयलेट ना आमी सांगता तेन्ना फकाणां मारता आनी जेन्ना तुमी जो सस्टेनेबिलिटी गोल जो आसा तो 100% सांगता आमी थंय वयर पावयले म्हूण सांगता सॅच्युरेशन 100% जाल्लें आसा म्हणटा पॉयंट जाल्लो आसा म्हणटा आतां तुमचो रुलींग MLA सांगता आमी सांगता तेन्ना फोटिंगपणां सांगता मात तुमचो रुलींग MLA सांगता टॉयलेटी ना म्हणून सो ही सत्य परिस्थिती आसा आनी हेकाच लागून जे आमदारांनी जे अजीत बाबांनी सांगलेलें आसा की हे टॉयलेटी मेळपाक जाय प्रत्येक जाणांक रायट आसा आनी जो रूल कितें तरी रूल हाडपाक जाय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय कितें तरी रूल हाडपाक जाय की बाबा मुणकारेल आसा जो टेनन्सी कोण आसा तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी कंपल्सरी दिवपाकूच जाय सो हे मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी हे हाडपाक जाय थँक्यू स्पिकर श्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर जे आमचे ऑनरेबल कलिगान केदार बाबान हाडला हो इशू इज अ डेलिकेट मॅटर. हावेवर आय एम हॅपी दॅट ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो बाबूश बाब जो आसा तो कोर्ट जे सॅटर्डे चालू केल्या टू डिस्पोज ऑफ द केसीस तेजो आउटकम चालू आसा. आमी पळयता स्पीकर सर हो बील जे 1964 हाडले आनी रुल्स 1965 केल्ले कितली वर्सां जाली. आमी आतांच प्रायम मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट केला की राम जन्मभुमीचे इशू जो आसा हो सेटल जालो थ्रू सुप्रीम कोर्ट. लोकांचे आतां जाग्याचे इशू बाबूश बाबान सेटल करपाक जाय हे टेन्युअरा भितर अशें म्हाका दिसता. कित्याक जरी तरी कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जाली जाल्यार ही कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जी आसा म्हाका अजुनूय खबर आहा विजय बाब जेन्ना आशिल्लो तेन्ना सनसेट क्लॉज म्हणून मनोहरभाई पर्रीकरान हाडपाक केल्लो मागीर तेजो व्हडलो बोवाड जालो आनी ही बेगीन जावपाच्यो केसीस त्यो कोर्टान वचपाक जाय पूण कोर्ट डज नॉट सी द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल आनी दे आस्क फॉर डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस म्हणून तो मागीर इशू जालो आनी मागीर तो परतून रिवर्ट केलो टू मामदाज आनी डेप्युटी कलेक्टर्स. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर की हे इशू जे आसा हांवें पयला म्हाज्या मतदारसंघान खूब आसा हांव कंटिन्युअसली एवरी ब्रेस्ताराक एवरी मंथाक आय टेक द फॉलो अप्स ऑफ दीस केसीस आनी वेन दीस हॅपन्स देर इज लॉट ऑफ इंटरॅक्शन विथ फॉर डिस्पोजल. It is not that it is favorable or not favorable, that is not the lookout. But it should have continuity. And I have seen that the hearings, रोजनामा जे आसता, आमचे ॲडवोकेट भाव आमचे आसा, म्हणजे ते केन्ना येना, तो ॲडवोकेट येना, मामलेदार आसना, तांकां कोण पणजी आपयता आनी कोण मिटिंगे आपयता, कलेक्टर आपयता, अशें करून ते I have seen the रोजनामाज, I can give it to you on record. So my request to Honorable Minister, and I am sure that he will do it, that you detach this from the regular mamladars. Detach this from joint mamladars. Joint mamladars are the areas which they look after. Mamladars are the administrative heads. So if you put it as you are the authority and make them independently work one mamladar every day, if whatever is convenient to you, where they hear the cases continuously. For that purpose, तांकां मिटिंगे आपोवपाचें ना, तांकां फक्त केसीस पळोवपाचे. Then I am sure within the next 3 years of your tenure, you should be able to finish majority of these cases. And it will be on record because what is happening, Speaker Sir, though family issues are there, this must be the third generation people. 1965 Act brought. This is the third generation of people who are fighting the Munkarel and tenancy cases. I don't know how many more generations. And generations are not increasing. That tree is increasing. Tomorrow it will surge that they are fighting for 1,000 square meters of land and that 1,000 square meters, each one will get only 5 square meters. Even that is not required to bury them or burn them. So Speaker Sir, I will request Honorable Minister, I know he has got everything to do. It is only my small advice or my small request, I can say, that give dedicated mamadas for these cases, work from Monday to Saturday
and I'm sure he'll make a difference, which he has shown in the last few months. Even the collectors are very proactive, along with the Honorable Minister, to finish these issues. And whatever I have seen from my own thing, that issues resolved at the Mamadar Deputy Collector level for mutation, whatever Monkar elects, the courts hold on to. They do not revert back. So decisions made should be made in such a way that they are given dedicated cases for Munkarial and tenancy cases, so that once and for all, this issue is over, because you cannot expect 1965 matters in the court. Because when we see judiciary, law minister is here, he's not on the seat, but law minister has submitted his district court, his high court, his lower courts, all his number of cases which are there on the table of the house, which are monitored by somebody, and they find cases which are of a longer duration. You will never find cases of such 1960, very few of them, but most of these cases are for a longer duration. So I will request Honorable Minister to look into this matter seriously and find a practical solution for the betterment of the society and to give them the rights of Munkaralites. You already brought a bill that if the government wants declared tenants under 16, under Munkar in Tenancy Act, that if the government requires, you can acquire that land. So that is a good chapter what you have brought, but I feel that we should bring Speaker sir. I hope Honorable Minister will do it fast. Thank you, Speaker sir. Shri Premin Shet. जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन आमचो मित्र केदार नायकान हाडला तेजे बद्दल उलोवपाक रावला सर. स्पीकर सर, आफ्टर 1964 आमी आतां जर स्टॅटिस्टीक जर पळयलें जाल्यार खुबश्यो केसीस पेंडींग आहा, टेनन्सी केसीस. आमच्या मय मतदारसंघान कुडचिरे 1 ह्या भागाचेर तशेंच अन्य भागांचेर गव्हर्मेंट लँड जे आसा ते आमचे टेनंट्स जे लोकल आसा तेंचे मालकीचे ना, जे कसयतात इन पोजेशन आहा तांकां दिवपाक लागून तेंच्यांनी एप्लिकेशनाय मूव केल्ली आसा. पण जो निर्णय प्रलंबीत आसा हो निर्णय जर बेगींतल्या बेगीन सुटावो करतलो जाल्यार हे प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन बेगींतल्या बेगीन पास करचें. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे कलिग्सांनी सांगलां की बेगीन जर निर्णय लागतलो. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. तो जे उलयता पळय न्ही तो गव्हर्मेंट लँडाचे विशय उलयता. दॅट इज नॉट कमींग अंडर दीस सब्जेक्ट. गव्हर्मेंट लँड कुळ मुणकाराच्या भितर येना, दॅट इज सेपरेट. ओके, बिलकूल केसीस भितर येना, त्याचे तुजो सब्जेक्टूच चुकीचो आसा. वन येना, दॅट इज सेपरेट सब्जेक्ट. Not evacuity. It is a revenue property. Encroacher. Yeah. तो आणि वो सब्जेक्ट वेगळा म्हणून हांवें करेक्शन केलें. थँक्यू स्पीकर. Minister, reply. Speaker sir, I stand to reply to private member's resolution moved by Honorable Member Kedar Naik. Speaker sir, the Munkar cases are governed under the provisions of Goa Munkar Protection for Eviction Act 1975 and rules framed thereunder. Similarly, the tenancy cases are governed under the provision of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and rules. The Mamladars, joint Mamladars of respective talukas are the competent authorities to hear, adjudicate and decide the applications received under the Munkarial and Tenancy Act. Similarly, the deputy collectors of concerned talukas are the appellant authorities to hear, adjudicate, and decide the appeal application filed by the parties against the orders passed by Mamladar Joint Mamladar. For speedy disposal of pending Munkarial and tenancy cases, Revenue Department, via order number 13/2022, RD I/1061 dated 14/9/2022, has issued directions for implementation by the revenue officials while dealing in revenue courts as under. Every effort shall be made to dispose the pending Munkarial and tenancy cases within a period of 1 year. No more than 3 adjournments in any particular case shall be granted till its final disposal, and the next date of hearing fixed should not ordinarily be exceeding 10 days. Both collectors shall designate special Mamladars who shall exclusively deal with Munkarial and tenancy
court matters, and who shall ensure that hearings of revenue courts should mandatorily happen once date is fixed. The revenue officers shall ensure that in case due to prefixed engagement, if hearing on any particular dates will require to be adjourned, then prior intimation to both the parties and or their advocates on record shall be invariably given by way of SMS on their registered mobile number to avoid inconvenience and harassment to public. Speaker, sir, both the collectors shall allot Munkarial and tenancy cases to Mamladars. Collectorate also to ensure fast disposal of cases. The special designated Mamladar shall also hold revenue courts on Saturday to ensure timely disposal of the cases. The Munkar and tenancy cases which are pending for more than 3 years shall be taken up for hearing on day-to-day basis and shall be disposed of as early as possible. The supervisory officer shall write to APRs of the subordinate officers based on their performance in disposal of revenue cases allotted to them. Both the collectors shall ensure that final judgment and orders are delivered by revenue court within a period of 30 days from the date of hearing of the final argument, filing of written arguments. The additional collectors of North and South Goa, as per talukas allotted to them, by order read in preamble at serial number 2, above shall on daily basis monitor the disposal of cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. Both collectors should regularly review the performance and disposal of cases of all revenue officers subordinate to them and on monthly basis submit their report to government and performance of every revenue officer under their jurisdiction. Both collectors shall ensure that court monitoring cases app is duly implemented and updated for information of the litigants, advocates and general public. All the Mamladars shall ensure that the Munkar purchase cases and tenancy purchase cases are finally disposed of within a period of 6 months from the date of their filing, and no case, the purchase cases be kept pending for more than 6 months. Both collectors should analyze the pendency of cases in each taluka and properly assign the cases to revenue officers. The collectors shall designate the Mamladars having less pendency in other talukas for speedy disposal of cases by issuing appropriate orders for empowering the officers to execute the work. The collectors shall regularly assess the workload on the revenue officers. Speaker, sir, as per the High Court direction, both the collectors have issued orders for appointment of the special Mamladars exclusively for expediting the disposal of the cases of Munkar and tenancy cases. The Mamladar, Joint Mamladar, is also directed to take up hearing on Saturday to expedite disposal of cases. The monthly review meeting is held to review the disposal of various cases, including Munkarial tenancy cases, before all the Mamladars, Joint Mamladars in North Goa district by collectors and additional collectors. Time and again, instruction has been issued by this office to all the Mamladars, Joint Mamladars, to expedite the disposal of the Munkarial tenancy cases. Further, in spite of this time-bound administrative duty, law and order duty, election duty, disaster management, etc., the Mamladars and Joint Mamladars are striving hard to expedite the disposal of the Munkar cases. With the said direction, there are considerable numbers of cases disposed of. As far as district is concerned, in North District, tenancy cases 1,385, Munkar cases 1,072, tenancy appeal cases 145, Munkarial appeal cases 152. And in South, 730 tenancy cases, Munkarial cases 595, tenancy appeal cases 95, and Munkarial appeal cases 146 has been disposed. In the past, government had already bought a sunset clause in the Goa Agriculture
Tenancy Act and Goa Munkarial Act. However, there was a huge outcry from the tenants and Munkar as it would restrict their right after completion of the sunset period. Hence, in order not to face hardship and injustice, government was pleased to set aside the sunset clause. With the above experience, the government has no intentions of introducing a sunset clause to the above act. However, government endures to ensure disposals of cases utmost priority. Various amendments to Munkarial and tenancies are under considerations, wherein government is examining the proposal of removing issuance of fresh notices in purchase cases, empowering Mamladars to hear purchase cases as a continuous process. I assure the House and my colleagues that government is very serious in disposing all the Munkarial and tenancy cases and ensure their rights are duly protected. I therefore request Honourable Member to withdraw the private member's resolution. Yeah. स्पीकर सर, जे मिनिस्टरान नंबर्स दिल्या मुणकारियल केसीस नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा, टेनन्सी केसीस नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा. There is no difference of last year's figures. तू last year जे figure काढ. No, there is nothing to do about the difference of last year's. Cases keep on coming. You don't go on the figures of which was there. No, not disposed. He's taking about pending cases. I am talking about these cases are basically disposed cases. What I just mentioned. Pending cases कितले आहे नि चाललेले तुका? Pending cases, I will give you the... Pending cases dit ना तू. Pending cases were there, I think. See, pending cases in North Goa. No, pending cases are, tenancy cases are 2,485. 2,000? 2,485. Sorry? Is that total? North and South. Then Munkarial cases are 2,059. Tenancy appeal cases are 541. And Munkarial appeals are 374. Same. So last year tu what figure dila? No, but these cases keep on coming. It is not that's the Speaker reason sir, because of the sunset minister, clause. Not... See, minister आमचो एकदम बरो मनीस. मिनिस्टर केन्ना इंटरफियर जायना कोणाक मुणकार करिनाका कोर म्हणून तो इंटरफियर जायना. I am not talking of Serial number 2 above shall on daily basis monitor and dispose of the cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. So weekly report is been submitted to the Secretary from Revenue. which date? Sorry? No, this is going to be implemented from which date? This is already implemented because not implemented. Speaker sir, minister is not aware. Saturday तो एकूय जॉइंट मामलेदार अजूनही बसना. आम्ही थिंगा सद्दा वचपी मनीस. Baba बसलेले आहा. ना. I am telling you बसलेले आहा. And what I am that's the reason because of this direction. Why I am bringing it to your notice that if the joint mamledar wants to dispose a Munkarial matter, he can finish it in 3 months or 2 months. Teka jai जाल्यार. Speaker तो 2 वर्सां दवरिना. तो असोसोर तो ती केस थिंगात डेट आणि तारीख आणि डेट तीच दिता. ऑपोजिट लॉयर येता तो सांगता आज आपल्याक जायना ज्युनियराक धाडटा जायना म्हणटा डेट तो येता डेट घेता चल्लो. दुसरो लॉयर येता तो उबीत रावता. आता कंडिशन घातलेले आहा न्हू. There is Speaker sir, no delay so that no every time मुणकार जो असता तो गरीब असता. टेनंट जो असता तो गरीब असता. एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. तेंका 2-2 हजार रुपये आता फी त्यांची 2,000 झाली. advocatanची 3,000 झाली. थोडे जण 1,000 घेता. Honorable member, 91 cases are disposed after sitting on Saturdays. Yes. स्पीकर सर, हांगासर 2 ऍक्ट आसा. मुणकार ऍक्ट आनी आगरचे टेनन्सी ऍक्ट. आगरचे टेनन्सी ऍक्ट 1964 आयला आनी लँड टू टिलर ऍक्ट 20 एप्रिल 1976. लँड टू टिलर ऍक्ट जे जमनी शेतकार कुळांक मेळपाच्यो तो 20 एप्रिल 1976 आनी मुणकार कायदो 1975. मुणकार कायदो येयलो 1975. मंत्री रिप्लाय करात. मिनिस्टर. स्पीकर सर, ना हांव एकूच प्रश्न म्हाजो असो आहा. सी, वी आर डिस्कसिंग दिस मॅटर फॉर द लास्ट 12 years. स्पीकर सर, आय कॅन गिव यू सर्टन केसीस इन बार्देज तालुकात ज्यो मुणकारियल केसीस. हांव मुणकारियल उलयता.
Munkarial cases are going on for 3 years, 4 years, 5 years, 8 years. आम्ही प्रॅक्टिकली फोन मारलेल्या. आता याचे रिझन कितें आतां हो मामलेदार आतां ट्रान्सफर जालो जॉयंट मामलेदार थिंगा ट्रान्सफर जालो तो येवन म्हणटा आय एम स्टडींग द मॅटर आय एम स्टडींग द मॅटर आय एम स्टडींग द मॅटर. ती दुसरो लॉयर येता डेट घेता चल्लो. म्हणजे ऑपोजीट जो भाडकार आहा जो तर तो भाडकार आपल्या मुणकाराक मुणकार करूंक सोदिना जाल्यार हे लांबत वयता. आनी कितलो तेंप म्हणून तेणी रावपाचें हेचो प्रश्न आहा. तेणी आनी कितलो तेंप रावपाचो मुणकार जावपाक टेनंट जावपाक. आतां टेनंट्सी सेम इशू आहा. भाडकार कितें म्हणटा येदें व्हडलें शेत आपलें आपूण अशेंच दिवं आपूण अशेंच दिवं. तो कोण तरी येयला म्हणटा कोण येयला म्हणटा कोण एकलो कोण घेवपाक येयला म्हणटा तो आपले टेनंटा सकट इकते घेता म्हणटा आय एम रेडी टू बाय विथ द टेनंट म्हणटा यू डोंट वरी आय विल सेटल द टेनंट. तो वयता थिंगा आनी शेत नागोरपाक लागता. म्हणजे कोण जो कोण तेका डील कोत्ता पळय तो मनीस तो येता आनी शेत नांगरूंक तो लागता. कोण टेनंट न्हू भाडकारूय न्हू भाडकाराचो मनीस कोण तरी भायलो. स्पीकर सर आय एम एक्सप्लेनिंग टू हिम द फॅक्ट why the tenant is being denied tenancy is that somebody else is tilting now. तो काडटा आनी आपूण लायता म्हणटा आनी तेजे खातीर तो टेनंट जो आहा तो भियेता मागीर तेजे हितून हे येता बाउन्सर येता शेतान बाउन्सर येता. विजय सांगतलो तुका विजय हांव उलयता तें सारकें सांग ताका मिनिस्टराक सांग. हेचेर तूं कितें कोत्तलो काय म्हणटा हांव हेचेर कितें कोत्तलो. बी स्पेसिफीक तुमी. See, as far as I understand, now you told me 8 years. There was, when I was sitting in my office, there was one person who came to me. He's saying my tenancy case has been pending for the past 23 years. I'm aware there are some cases, but we need to see. We are finding a solution basically to see that these cases are handled and in time bound. That is the reason we have given direction. The collector is monitoring. Then after that, secretary is monitoring. Honorable Chief Minister is monitoring. स्पीकर सर एश्युरन्स हावजान दिता हांव ना म्हणना मिनिस्टर एश्युरन्स दिता आपूण हें करतलो म्हणून पण प्रॅक्टिकली ग्रावंडार काम जायना म्हणून हांव मिनिस्टराचे नोदरे काडून दिता. प्रॅक्टिकली काम जायना. We are working on that same direction. What you are saying. Now that is the reason I am saying after working even on Saturdays, 91 cases has been cleared. ना फुडल्या हिंगासर ह्याच सभागृहात फुडल्या फावटी will you give us the how many cases are completed? Sri Michael Lobo, एक minute. Sorry, I'll tell you. Completion of cases. Michael Lobo, एक minute. आणि केसीस घालतले मागीर पेंडिंग जे चालू आहा पळय ते उलयता हांव. चालू आहा पळय त्यो Day to day. एक minute. हां जालें. And another, the honourable member raised one minute. The honourable member raised some issue regarding a Munkarial toilet. You are asked that as far as toilet. See, Munkarial has a right to apply for a toilet through Mamladar under section 7 if denied by Badkar. स्पीकर सर स्पेसिफिक विचारपाक सोदता. ना दुसरे आतां स्पेशल मामलेदार आसा. म्हाका फक्त विचारपाक जाय की कितले स्पेशल मामलेदार आसा ते टेनन्सी आनी मामलेदार एक्झॅक्ट कितले आसा ते सांगपाक जाय. कारण स्पीकर सर मिनिस्टर म्हणटा की सॅटर्डे बसता म्हणून मात स्पेशल मामलेदार कितले आसा हेच्या पयलीं तेंच्यान सांगलें स्पेशल मामलेदार आनी ते We were shortage of Mamladars. Now I just want to answer how many Mamladars are there? Recently we have recruited 13 Mamladars. Yes. So every Mamladar basically is working on this tenancy matters. Every no, Mamladar. Not every Mamladar. You all told me last time that you will assign a special Mamladar. Last time you had told. Special Mamladar specifically for tenancy and Munkarial matters. Whichever Mamladars are hearing this Munkarial tenancy matters, those Mamladars are hearing. No, the same Mamladar, because we know about Tiswadi Mamladar, the same Mamladar is taking the matters. Tiswadi Mamladar, there are 4 Mamladars in Tiswadi. I just want to know how many special Mamladars are there for tenancy and Munkarial matters. बसून घे. Appoint केला काय ना इतले काय फुडें करपाचें आसा नाल्यार तेय सांगपाचें. Per Taluka, one special Mamladar has been appointed for handling the cases in both tenancy and Munkarial cases. Taluka. It's appointed. Yeah. Specifically for handling this case. Along with the other cases. Okay. मानाधिक वांगड्या जालें न्ही डिस्कशन जालें. ओके. मानाधिक वांगड्यांक तुमचो ठराव बाब केदार फाटी घेता तुमी मान्य आसा. Kedar Naik had rushed somewhere. So he had authorized me
based on the assurance of the minister, Okay, yeah. to withdraw the. बरें, प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो रेजोल्यूशन नंबर 4 श्री कार्लोस फेरेरा. Yes. Honorable Speaker, I move the following resolution. This House resolves that due to the circumstances by which Goa, Daman and Diu came to be liberated from Portugal and the consequent conferment of Indian citizenship on those erstwhile Portuguese nationals,